हाय गाइस, वेलकम बैक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतली. आयज माझ्या खातीर ना स्पेशल डे बिकॉज आयज हांव जालेलें. सो आयज मागे बर्थडे, पूण आयज स्पेशल अशें कांयच दिसना. कित्याक सकाळ सान्ना म्हाका सामको जोर येतालो. काल ना खूब भिजलें पावसान, तेच खातीर आयज सगळें काडलें हांवें सकाळ मायत्याक. आनी स्पेशल कांय केलें ना. जातना टायम 2:50 बी जालें आसतलें आनी हांव ट्युशन घेवपा वयता, कित्याक मागीर ट्युशन 3 o'clock स्टार्ट जाता. सो ट्युशना भुरग्यां खातीर हांवें केक घेतला. हें सगळें तेंचे खातीर. आनी मम्मी पप्पा थिंगा घरा कडेन. आनीक हे दुदा पाकीट घरा कडेन मम्मी वचून सांगतलें दुदा चाव करून दी म्हूण तांकां डिस्ट्रिब्यूट करतलें. मागीर हांव येतलें. एकलो मनीस आसा न्हिदून आसा आनी तेणी म्हाका कितल्या विश केलें खबर आसा तुमकां. रातभर जागा आसलो तरी सुद्दां म्हाका सकाळची आपूण स्कुलां वयता तेन्ना विश केल्या, कळ्ळें. आतां या थिंगा आनी सपोज सगळीं म्हागे स्टुडंट्स कॅमेरा येवपाक जाल्यार हांव तांकां आयज तुमकां इंट्रोड्यूस करून दितलें. ओके, सो पळोवया. चड करून ना थोडीं भुरगीं आसतलीं, कित्याक 4 जाणां आयज क्लास आसा. क्लास येता ती डेली. ओके, सपोज ती आफ्टर क्लास येयलीं जाल्यार तुमकां हांव तांकां इंट्रोड्यूस करून दितलें. सो तूं मागे ट्युशनाची भुरगीं बी पळोवपाक शकतलीं. ओके, ऑल्दो तुमी त्या विडियोचे मागीर अजून 20 लायक केले ना, सद्या तरी 11च लायक आसा. ओके, पूण हांव तुमकां दाखयतलें मागीर ट्युशनाची भुरगीं कितलीं आसा तांकां तुमचे कडेन इंट्रोड्यूस करून दितलें. ओके, सो चला या तर. म्हाका लेट जातलो जाल्यार, कित्याक सो पावस बी येयले ना ती बॉक्स आसा पळय, बॉक्स सगळी पेपराची ती बॉक्स सगळी जातली पिंतनी आनी तें म्हाका जावपाक नाका. आनी ती आयज म्हाज्या स्कुलान एक टिचराची रिटायरमेंट सेरेमनी आसलेली, ती प्लेट ताका मेळ्ळ्या. A few moments later. ओके गाइस, ट्युशन घेवन हांव घरा कडेन पावलें. आनी घरा कडेन पावलें तर एक हेल्थी पार्सल येयलें आसा. ही पळय दोनी पार्सलां. आनीक मम्मीन म्हाका तांबडी भाजी दिल्या आनी बनाना गोडशें आसा. स्पेशली गोडशें मागीर बर्थडे खातीर केलेलें. आयज ना तुमकां हांवें भुरग्यां दाखोवपाक पावना, कित्याक क्लास जालो तेन्ना थोडीं भुरगीं ट्युशना येयला, ती जाम जालें खंय आयज, तेज खातीर ट्युशनाक येयलें ना. सो तुमकां दाखोवपाक पावलें. नेक्स्ट टायम दाखयता नाल्यार फाल्यां दाखयतलें. ओके, सपोज ती बी रेडी आसा जाल्यार येवपाक कॅमेराचेर. म्हाका खबर आसा ती रेडी आसता म्हणून. थँक्यू युट्यूबाचेर येवपाक तांकां, तेंचे खातीर उमेद अशी ती. ओके, सो तुमकां फाल्यां दाखयता. आयज दाखोवपाक पावलें ना. केक हाडला स्पेशल. आनी खबर आसा केक हाडटा म्हणून. पळय तेणी कसो हाडलो दाखोवया. आसता केक असं दिसता. आणि हांवें चॅनलाक नांव ना. हॅपी बर्थडे ब्लॉग्स. दॅट्स व्हाय हॅपी बर्थडे मंदिरा ब्लॉग्स आहा. सो आतां केक कट करया. इतले लेट दोगांयचो. आनी कॅन्डल गो. कॅन्डल ना, कॅन्डल करप ना. कॅन्डल घेना दिला. ओके, कॅन्डल बेस्ट करपाक लागली. सो केक कट करया. हॅपी बर्थडे टू यू, हॅपी बर्थडे टू मंदिरा, हॅपी बर्थडे टू यू. थँक्यू. गिफ्ट काय आणू ना. गिफ्ट पळय वर्साला तरी काडटा. पयशे तूं तुका गिफ्ट हाडपाचें व्हडलीं जाय तें हाडटात घे. सपोज हांवें जर आपणें हाडलें ना एक जाण हाडना व्हडलीं. गाइस, आता मी केक भी एन्जॉय केलो, सगळे आयदन भी धुले हांवें. आता फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू सो मच फॉर युअर विशीस. बर्थडे ह्या पटी ना भरपूर सिंपल सो सेलिब्रेट करपाक जाय आसलेलो आनी तेज खातीर
हांवें ताका नाका म्हण सांगलें म्हाका केक बी, तरी सुद्दां घेवन येयलो. आनी थँक्यू देवाक, लास्ट इयर जितली बी प्रॉब्लम्स येयल्ली तेजी तेणी बऱ्या भशेन एक सोल्युशन सांगलें आनी आमी ती क्लियर करून आतां ह्या वर्सा पळोवया कितली प्रॉब्लम्स येता आनी कशें करून आमी सोल्युशन काडटा ती तेजी. ह्यो आसलेलो म्हाजो बर्थडे. इन शॉर्ट सोंपलो खरो, पूण आयज ना आनी कितें तरी मिस करता. बर्थडे पयलीं आमी झाड लायतालीं कळ्ळें, ह्या वर्सा अजून झाड लायला आनी पावस बी इतलो पडटा. पावस पडटा आनी अशें दिसता ऑगस्टान पावस सोंपतलो म्हण. संडे आमी ट्राय करतात की वचपाचें कितें ना कितें जाता आनी आमी संडे वचपाकूच पावना झाड लावपा खातीर. मम्मी बी बोवाळ मारताली केन्ना वचपा तुमी झाड लावपाक काय म्हण, वचपाक पावना. पळोवया ह्या संडे कशें तरी वचपाक ट्राय करता आमी. लायलें म्हणटकीर जिवा मातसो सुशेग येतलो. बर्थडे पयलीं लायता न्हू, बर्थडे नंतर तरी लायलें म्हण, पूण लायलें झाड अशें म्हण. बर्थडे व्लॉग शॉर्ट अँड स्वीट, चड तामझाम ना, द बेस्ट बर्थडे. सो आय होप तुमकां ह्यो शॉर्टसो व्हिडिओ लायक जालो आसतलो. आनी आतां हांव ना न्हिदता, कित्याक काल हांवें तुमकां सांगलें ना भिजलें म्हणून आनी अजून तो मागीर ओदोळ तेल घातलें, अजून तकली आसता किट जाता. सो आयचो व्लॉग हिंगा एंड करता. आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो. सो फाल्यां मेळ्ळ्या एक न्यू व्लॉग घेवन, तेदो पसून बाय. फाल्यां मेळ्ळ्या.